पूर्वजांचे उगडास आमकां एक आशिर्वाद. मोगाच्या भाव भयणीनो, संतोषाने उल्हासान एका काळजाची मनाची जावन हांगासर हजर आसल्या सौर याजकांक आनी सर्वांक मोगाचो येवकार. ह्या फेस्ता संदर्भी सांत अन्ना मायेच्या विशेष ससायान आनी मजतीन आमच्या पिरगत कुटुंबांचेर वतल्ल्या सौर देणा पासत देवाक आर्गां दिवंक ह्या देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. देवाचो पोतू जेजू ह्या संवसारी येवच्या दिशेन सांत अन्नान मोरयेक संपूर्ण रितीन तयार केल्लें. देवाच्या सोडवण्यांची येवजण शेवटाक पावोवचे पासत सांत अन्नान आपणाकच देवाक भेटोवन दिली आनी ह्या तिच्या खालतेपणा पासत देवान तिका सर्गीचो कुरव पाटयलो. मोरयेक नजरेच्या भाग्यवंत कुटुंबाचो अलंकार आनी भरवसो जावन रुपीत केल्ली सांत अन्ना आमची कुटुंबां भाग्यवंत जावन रुपीत करूंक आपल्या नातवा जेजू लागीं विनंती करून दी. संतोषाच्या उमाळ्यान भरून सौम्य तुझे घरी जमल्या. उपकारातून अर्घा पाठवून बलिदान हे भेटयता. संतोषाच्या उमाळ्यान भरून सौम्य तुझे घरी जमल्या. सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमकां तोट्टाम फिरगज घरांक वर्त्या संतोषाचो दीस. पवित्र सभा आज सांत जोकीम आनी सांत अन्ना हांचे फेस्त करता आसतना सांत अन्ना आमची फिरगदीची पात्रोन सांतीण जावन आसा आनी आमच्या पात्रोन सांतीने मारिफात
ह्या फिरगेजेक जायतीं बेसांवां देवान वतल्यांत प्रत्येक जावन फाटल्या वर्सांनी जायती प्रगती ह्या फिरगेजीन जाल्या जाल्यार आमची शारोतीन सांतांनाका कारण जावन आसा. तिजे मजतीन सगळ्या फिरगस कुटुंबाक तिणें राखलां आनी सांबाळलां. देखून आज तिजें फेस्त आमी आचरण करच्या संदर्भी ती जेजू लागीं मागोवन दी, मोरये लागीं मागोवन दी आनी आमकां सर फिरगस घरांक, फिरगस विगाराक आनीक फिरगजीच्या हर एका सांद्याक ती राखून दी, सांबाळून दी म्हूण आमी प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. मोरी सगळ्या तिजे जिणयेंत पातक नासतना जियेली जाल्यार तांतूं तिच्या आवय बापायचो पात्री व्हरतो आसलो. सांजोकीम आनी आन्ना तिजी आवय बापाय तिका मोगान पोसलें मातलें, मोगान सांबाळलें आनी देवाचो मोग करून शिकयलें आनी सगळ्या जिणयेंत मोरये सांगाता ती देवाच्या मोगान जियेली. देखून जोकीम आनी सांदान्ना मोरयेक तांणी मोगान सांबाळलें. वय जाल्यार खंडीत जावन ह्या फिरगस कुटुंबाक ती सांबाळटली, आमकां ती राखतली आनी आमकां जेजू सशी वसोंक ती कुमोग करतली. हे मिसाचें पवित्र बलिदान सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या लोकां खातीर आमी भेटयता. आनीक तसो जेजू आमकां समेस्तांक राखून दी. प्रत्येक जावन ह्या वर्सा आयिल्लें तें कोवीड म्हणलें खर्ग बेगीनच आमचे तावन पयस वचोन दी आनी परत आमी आदले स्थितीक येवंक जेजू मोरी तशेंच आमची पात्रोन सांटीन आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन मागया. आनी सांगातास आमी केल्ल्या सर पथकां खातीर बोगसणे मागून सांगता म्हणया. हांव पथकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्या सर संता मनाची तोंडार सारून वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून पवित्र सदांच संपाद मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमचे मागणे मानून घे.
पावचे मरिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा भाग्यवान जोकीक आनी अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयची बापय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्यांच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोण्याक पाळो दिवं उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुज्या परजेक बसयलेली सडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. आमच्या समयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतल्या वाचप. आतां आमी नवादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पुर्वजांची वाखाणी करुया. पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्यांनी विसार पडूंक ना. तांची संपत्ती तांच्या संततीक मेळटली आनी तांचें दायज तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक. तांची संतत खराराक थीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं थीर रावतात. तांची संतत सासणांक ताकतली तांची महिमा पालवून वेचिना. तांच्यो कुडी शांतीन निकेपिल्यात आनी तांचें नांव सर पिळग्यांनी जिवंत उरतलें. राष्ट्रां तांची जणवाय परगट करतली सभेंत तांची स्तुती करतली. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशें आमी फारीक करूं. कितें हांव पाटी दिव सर्वेस्पोरा ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा. सडवणेची अर्गां कांच भेटयतलो सर्वेस्पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशें आमी फारीक करूं. म्हज्यो सर्व गवण्यो हांव पाळटलो सभे हुजीरपाचे समोर सारतलो. सर्वेस्पोराच्या दोळ्या मोगान ताच्या मरण भोसवादी. सर्वेस्पोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशें आमी फारीक करूं. सर्वेस्पोरा घालतो सेवक हांव तुजो सांकली मोडून काणोडयलाय तुवें म्हज्यो. अर्गा बलिदान हांव भेटयतलो तुज्या नांवाची वडवीक हांव
सर्व स्फोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशे आमी फारीक करूं. सर्व स्फोरान आमकां केल्ल्या बरेपणा ताका कशे आमी फारीक करूं. सांत पावलान कोरिंथकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. क्रिस्तच्या मोगान आमकां आरान धरल्यान समेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सक्ता मेल्यान म्हण जालें. जियेतेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियेवचें न्हय, बगर आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियेवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्तमासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टेन मोल बांदलें आसा तरी आतां आमी तशें करिना. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. Disambhramaso, sarva santosaso, daniya deva kargade karyada baso. Disambhramaso, sarva santosaso, daniya deva kargade karyada baso. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेच पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. देवा प्रमाणे आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शुभवर्त्या. महिमा तुका सौम्या. जेजू लोकां जोम्या लागीं म्हणालो. सर्गींचे रास म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या दिरव्या बळी. कोणी एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचून तें आपणे आस्त बदीक सगळें आसलें विकता आनी तें शेतच मोलाक घेता. सर्गींचे रास म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतेल्या एक सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें मोती मोलाक घेता. देवाचे अवतारो हे वाकडी तुका क्रिस्ता.
जेसू क्रिस्त तें भोव मोगाचें न्हू आमची पवित्र सभा न्ही केवल देवाच्या उतराच्या बुन्यादीचेर संस्कारांचेर आनी भावार्थाच्या सतांचेर मात्र न्ही आसता आमच्या पुर्वजांच्या समर्पीत जिणे देण्याचेरय वंदून आसा आनी बांदून हाडल्या ते देखून पुर्वजांचो उगडास आमकां एक आशिर्वाद आमच्या कुटुंबांनी खंयचेय बऱ्या फलाचे व्हडले कार्यक्रम जाल्यार पयल्यान पयले आमी काय करता एक मीस काण दवरता वय हां मीस काण दवरचें कित्याक म्हळ्यार तांचे तावन आमकां उपाद्र जावन नजो म्हण न्ही बगार आमच्या मालगड्यांच्या आमच्या पुर्वजांचो आशिर्वाद आमच्या कार्यक्रमाचेर येवनी वा लाभोवनी म्हणल्या उद्देशान हे आमच्या मालगड्यांच्या संप्रदायान देवून आयिल्ली एक दस्तूर आमच्या कुटुंबांनी आमी आचरण करन आसा मालगड्यांक मीस काण दवरचें बोवा पुरबाय ते देखून आज प्रत्येक तरान आमी नियाळसो विशय जावन आसा पुर्वजांचो उगडास आमकां एक व्हरतो आशिर्वाद उगडास म्हणटना कितें आमी उगडास करता आमच्या मालगड्यांचे ते समर्पीत जिणी तांचें बरेंपण आनी तांच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येत आसतना तांणी धैर्यान फूड केल्ली ती रीत आनी तांणी मानून घेवन तांच्या जिणेंत जियेले ते संस्कार मोगचे न्हू आमी उगडास करता आसतना हे सर आमकां प्रेरण जाता आनी प्रेरण जावन आसा व्हरतें आशिर्वाद देखून सिराकाचो ग्रंथ 40 आनी 5 अध्याय पयल्या वळीर अशें मोयजे विशीं बरयल्लें आसा सर्वेस्परान जाकोबाच्या वंशांतावन एक भक्तिवंत मनशाक उपजयलो आनी तो सगल्यांक मानवालो देवाक आनी मनशाक तो मोगासो जालो वस्तू तो मोयजे ताचो उगडास एक आशिर्वाद म्हणटा सिराकाचो ग्रंथ आनी हें चिंताप ह्या फिरगतीची पात्रोन सांत अन्नाक लागू जाता त्या देखून आयच्या पयल्या वचपांत तुमी आयकलें तें उतरां विविध काळार जियेल्ल्या नावार्थीक पुर्वजांचो उगडास काडून तांची वाखाणी करी जाय कित्या खातीर करी जाय म्हळ्यार ती भक्तीबंद मनशां तांच्या बऱ्या करण्याची आमकां विसर पडनाय तांची संपत्ती तांच्या संततेंत संततेक लाभता तांचें दायज तांच्या भुरग्यां बाळांक फावो जाता तांच्या बऱ्या जिणेची महिमा पालवून वचना तांच्यो कुडी शांतीन थंयसर निके पिल्यारी तांचें नांव सर्गा संवसारार सद्या पिलगेक तें गजत आसता आनी सभेंत तांची स्तुती करतात आज हांगासर हें फेस्त आचरण करता आसतना तसो उद्देश मोगाचो न्हू जेजूची पुर्वजां सा अन्ना आनी जोकेम मोरयेमायची आवय बापाय तांचो आमी उगडास काण हांगासर हो संभ्रम चलोवचो कित्याक म्हळ्यार तांचे तावन लाभलें तें बरेंपण आमी मानून घेतलां त्या देखून तिका आमी आमच्या फिरगस कुटुंबाची शारोतीन जावन वेंचला आनी तिच्या मंताखाली इतलीं वर्सां हें फिरगस कुटुंब शाबितायेन क्रिस्ती भावार्थाखाल जिवन ह्या परिसरांतल्या तोट्टांतल्या क्षेत्रांतल्या लोकांक साक्ष दिवन आयला त्या देखून आमी उपकारी काळजान बरेंपण वळखून स्तुती गावन देवाक दिन वचचें वचपी जावन आसा मोगाचें न्हू आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकल्लें तें देवाचें उतार ह्या संदर्भार आमकां आपोवणें दिता कसल्या जिणयेक जेजू क्रिस्तान ताच्या परगड जिणे वेळार दिल्ली ती शिकोवन सर्गेंचें रास कितें म्हणून विविध संगतीक सरीक जेजून सांगलें आनी तातूंत एक जावन आसा शेतांत पूर्ण दवरल्या त्या मोतयाक सरीक करन आनी तें कोणाक मेळटा तो थंयसर लिपयता आनी घरा वचून आसलें सकट विकून तें शेत तो मोलाक घेता संपूर्ण तरान तो तें स्विकार करता मोगाचें न्हू देवाचें रास म्हळ्यार ताच्या केसर व्हरतें म्हूण जेजू सांगता पूण आमच्या लागीं मोतयां नात
मोती घेवचीच असले सकती आमकां ना पूण मोगाचें आमचें तें आसा भोव अप्रुपायचें एक मोती श्रेष्ठ शेगुणा सर शेगुणाक तें मिकवोचें जावन आसा मोग म्हणलें तें हर एकल्या तें हें देणें आसा मोगाचें आनी ते मोगाचे जिणे मारिफात आमी देवाचें राज आपणावंक शकता तेंच घडलें सा अन्ना आनी जोखिमाच्या जिणेंत तांची मोगाची जिणी सार्थकपणे ताणें जियेल्ल्यान आज ते देवा मुखार श्रेश्ठ जावंक पावल्या आमची शारोतीन ती जावंक पावल्या कोण शारोती वा पात्रोन कोणाक आमी म्हणटा मार्गदर्शक एकल्या व्यक्तीन मार्गदर्शक जाय जाल्यार कितें करीत जाय आपूण जावन सोमकोची वाट जाणा आसा जाय त्या वाटेन खुद्द सोमका जाय आनी हेरांक वाट दाखय जाय वन शूड नो द वे गोज द वे आनी शोज द वे आनी तें जाल्यार मोगाचें न्हू आमच्या पुर्वजांक आमी उगडास काडटा आसतना हेंच आमच्या दोळ्या मुखार येता तांणी समकल्ली ती वाट तांची ती समर्पीत जिणी तांचें तें बरेंपण तांचे ते संस्कार आमी आमच्या फिरगस कुटुंबांत रुता करूंक आशेता देखून तिका आमी आमची पात्रोन जावन स्विकार केला आनी कितलीं वर्सां ह्या थाळाचेर आमच्या पुर्वजांनी आराम केलो तो भवाट परगटणेचें तें मिसांव आमच्या ह्या काळार आमी मुंदारून आसा फुडें आमचीं भुरगीं ते मुंदारून व्हरतले मोगाचें तर आमी मोगाची जिणी जियेत आसतना कितें करीत जाय आमच्या बोवारी मोगाची संस्कृती आमी रुता करीत जाय वी हॅव टू क्रिएट ए कल्चर ऑफ लव वॉट इज दीस कल्चर ऑफ लव मोगाची संस्कृती म्हळ्यार कितें एक धाकलें सवें तुमचे मुखार दवरूंक आशेता म्हज्या पेल्यान म्हज्या शेजाऱ्यान जावंक पुरो म्हाका इतलें दुखय लागी इतलो नश्ट केला की ताका कोर्ती करूंक म्हाका 101 कारण आसा पूण हांव वरिना म्हज्या शेजाऱ्यान म्हाका इतलें दुखय लागी ताका शिक्षा लावच्याक म्हाका 101 कारण आसा तरी पूण हांव तशें करिना दीस इज कॉल्ड कल्चर ऑफ लव मोगाची संस्कृती म्हळ्यार हांगासर मोग अतिश्रेश्ठ नियम जावन आसा अशें एक जियेल्लें जिवंक प्रयत्न केल्लें घडीत एका कुटुंबाचे तुमचे मुखार वांटून घेवंक आशेता हांव विगार जावन आसतना फिरगजेचें व्हडलें फेस्त असो संभ्रम जालो सांजेर म्हाका एका गुरकाराचें फोन आयले फादर तुमी आज सांजेर आमच्या घरा येत जाय म्हणून जेवणाक येत जाय हांवें म्हणलें काल सायबा तुमच्या फेस्तांनी जावनाक सांजेर कशें येवचें जायना म्हाका येवना पुरासान भोगल्या ना फादर तुमी ये जाय जेवणाक रावनातल्यार न्ही एक आशिर्वादाचे मागणें तुमी भेटय जाय तशें जाल्यार करता म्हण एक पावट करणे 8 वरांचेर पावलो त्या कुटुंबांत आसची केवल 4 जाणां त्या दीस गरभोर मनशां 40 वयर जाणां हांवें विचारलें आयच्या दिसांत कांय संभ्रम दवरलो आसता तुमी जुबले वासो त्या देखून इतलो लोक आयला वा बर्थडे कितें तशें तें कांय ना फादर येजमान म्हणालो तें कांय ना आमच्या पात्रोणाच्या फेस्ताच्या पयलें आसा केल्लें त्या 9 वेळार म्हाका देवाचें उतर प्राप्त जालें फादर हांवें कित्याक म्हजी जिणी रुता करून जो हे सवाल म्हाका म्हज्या कोशेरदान खांतोवंक लागलें फादर हांगासर आसात आमचे कुटुंबादारां खानदान आमच्या मदें उलोवणें नासलें सारकें आमच्या मदें नासमाधान आसलें जाग्या खातीर आमच्या मदें केस आसली कोर्टान त्या देखून आमी फेस्ताच्या संदर्भात कोणाक आपयनातल्या आमी जावन कोणाक वचनातल्या फादर आज हांगासर येद्या व्हड्या संख्येन आसा तर हांवें मॅट काडलें फादर खुद्द हांवें मॅट करून तांकां म्हज्या भावा भयण्यांच्या घरा वचून तांकां आपयलें हांवें आनी आज आमी हांगासर संघाचे येवन एक निर्धार घेतला कित्याक म्हळ्यार आनी मुखार आमी मोगान जियेतल्या आमचें कितें व्याज आसा आमचे कोर्टान केस आसा ती आमी फाटीं काडन एकवटी जावन जियेतल्या म्हणलो एक निर्धार आमी घेतला फादर ह्या आमच्या निर्धाराचेर तुमी आशिर्वाद घाला म्हणालो अशें घडाचें मोगाचें फेस्त आचरण करतना अशें घडा जाय फेस्ता कोणें आपोवची गरज ना आमच्या मलगड्यान दाखयली रीत येतात म्हूण गोत्ता आसलें त्या देखून सडी ती रांदताली आतां फेस्ताक येताय घी म्हूण विचारतात तशें विचारची गरज ना उक्त्या मनान आनी खालसान धदोशी मनान आमी फेस्तां आचरण करता आसतना परिवर्तन जाल्यार भोव बरें मोगाचें न्हू ऐन वेळ कोरोना पिडेचो आतां जर तर आमी काडले खंयचेय एक राजी संदनाचे मॅट कोणी तिरस्कार करिना मोगाचें स्विकार करतात
उलोवनांतले उलोवंक सुरू केल्या ती ओप्पातात वो जावन आसा ऐन वेळ मोगचेनो परत आमच्या कुटुंबाचो संबंध रुता करचो आनी हे फेस्त केवल एक संकेत मोगचेनो अशें गरज आहे आमच्या कुटुंबांनी. आनी ह्या संदर्भार ही पिडा आमकां संकश्टाक भाव येता वय आमी मस्त कश्ट येता वय पूण ही कानवर म्हूण आमी कितें दीस मागना बगर 5 शेर जावन दी म्हणाचे कित्याक म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्तान जेसिमनी मोळ्यांत मागणें केल्लें बाबा तुजी खुशी वयस जाल्यार ही कश्टांची काळस म्हणजे तन 5 शेर जावन दी म्हणालो कानवर म्हणून आमी क्रिस्ताचे पाट लावदार ताका लागून आमचें मागणें जाय जे बापा ही पिडा बेगीनच 5 शेर जावन दी. तशें म्हणटा आसतना जर तर म्हजो भाव म्हणजे कुटुंबादारां येवन राज्य संधानाचो उलो दिता तर हांवें इन्कार करूंक जायना. ताका लागून आमकां ह्या दिसांनी प्रेरण दिवचें देवाचें उतर जावन आसा सान पावलून फिलिपी घरांक बरयलें पत्र 1 अध्याय 29 वळ. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मात्र न्ही बगर ताचे खातीर कश्ट सोंसचें देणें देव आमकां दिता. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरचें देणें मात्र न्ही बगर ताचे खातीर कश्ट सोंसचें देणें आमकां तो दिता. हें प्रेरणदायक उतर आज आमी घेत आसतना आमचे पात्रोन शांतीन लागीं आमी मागता आसतना तसो पवित्र क्रिस्तांतलो जेजू आमचें तें येवचो आमचो कुटुंब संबंध रुता करूंक आमच्या मालगड्यांक मर्यादेन मानान लेखूंक आनी आमच्या पुर्वजांनी केल्लें बरें पोनून तें लेखून आमची फिरगस कुटुंबाक आनीक मुंदारण व्हरची शाती लागून दी म्हूण प्रत्येक तरान ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. उबे रावया आमचो भावाक आमी उसारया. सतमंता देवाक सर्वपदार बापाक सर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया जो पवित्रात्म्यान गर्भेंत समवलो आमकां मर्यादान जल्मलो पोंस पिलाताक सोंसले ताका कुशार चडलो तो मेलो आनी अंधकारांनी केपेलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवांत जालो सर्गांत चडलो सर्पद्वेदा देव बापाच्या उजव्याक बसला तांकां जिव्यांनी मेल्यांची मुसरी करूंक येतालो. सतमंता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एककार पातकांचे मोगसाणे कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत. आमेन. सर्गींच्या मोगाळ बापा आज आमच्या फिरगस पात्रोन सांतान्नाचें फेस्त आमी आचरण करच्या संदर्भी आमची प्रार्थना आमची मागणी तुज्या समोर आमी दवरता. ती तूं दयेन मानून घे स्विकार कर म्हूण मागता. मोगाळा बापा भावार्थ प्रसारूंक आनी क्रिस्तचो मोग वांटूंक खळबीत नासता वा उरच्या पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पापा साहेबान सर बिस्पांनी याजकांनी आनी धार्मिकांनी तुजो अनुभव जोडून तोच अनुभव आपले तबेन आसच्या क्रिस्ती परजेक दिवन आपली भावार्थ जिणी जिवाळ दवरून अनेक क्रिस्त तशें वावरूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर सरकारी आनी राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी आपले परजे खातीर वावरून ह्या मुखल्या दिसांनी समेस्तांक शांती समाधान हाडूंक तांणी पेसाडीशे तांकां प्रेरण दी. संवसारांत धर्माचे नांवी हिंसा चलोवन नाशिल्ल्यांची मनां तूं उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगतीच्या बरेपणा पासून खळमीत नासता वावुरच्या विगार बापांचेर तशेंच तांच्या निर्देशनाखाल वावुरच्या सर वाड्याच्या गुरकरांक प्रतिनिधींक गौळीक मंडळीच्या संद्यांक विविध आयोगाच्या संद्यांक संघ संस्थेच्या संद्यांक आनी सेवेच्या मनोभावाच्या व्यक्तींक तशेंच सर दानीक तूं आशिर्वादीत कर. प्रत्येक जावन परगांवांत आसच्या फिरगस कुटुंबाच्या संद्यांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा उतर प्राये वरवीं आनी विविध रितीचे पिडेशिडे वरवीं कश्टनाशच्या सर आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं कुडीची भलायकी आनी मतीची सवकासाय फावो कर. क्रिस्ताच्या अखंड भावार्थान जियेवन ह्या संवसाराक आदिवंस मागून सर्गाराजाक पयण करून गेल्ल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या गोपान घे आनी सासण सूख फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक आत्मीक संगतींनी सुटसुडीत कर आनी तांणी देवभिरांतीन वाडोवन भावार्थांत बळवंत जावन कुटुंबाचो तशेंच फिरगज कुटुंबाचो अलंकार जावच्याक तूं कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा, कोरोना व्हायरसाच्या पिडेक वळख जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणींचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी भलायकी तूं फावो कर. तांची सेवा करतल्या दाक्तेरांक, नर्सांक तशेंच विविध रितींनी सेवा दितल्या आमच्या भाव भयणींक राख आनी सांबाळ. बेगीनच ह्या पिडेक वखद मेळोन आमकां सर्वांक ह्या अनवरांतले राख म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा ह्या फेस्ताचो संभ्रमांत वांटली जावंक जायत्या फिरगज घरांक मौन आशिल्लें. पूण सरकारी नियमा प्रमाणे ह्या कोरोना पिडे निमती मिसाक येवंक साद जावंक ना. भोव थोड्यांक हो अवकाश लाभला. देखून सगळ्या फिरगज घरांचो आमी उडास करता. स्पिरितान आमचे संगीती आसात. तीच आमची पात्रोन सांत अन्ना सर्वांक राखून दी, सांबाळून दी. मरी आनी जेजू मारिफात तांचेर आशिर्वाद घालून दी आनी सांगतास बेगीनच ही पिडा आमचे तावन पाशार जावन दी म्हूण आमी मागता. ही सर प्रार्थना सर्गींच्या बापा तुज्या समोर आमी भेटयता. ती तूं मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एका पवित्र सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, दिनवासी काळजाच्या भक्तीन आमी तुका भेटयता. ती देणी दयेन मानून घे आनी अब्रामाक आनी ताच्या संततीक बसयलेल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सवतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
श्रेष्ठशे गुणाच्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक उर्जावन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सर्वणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळा मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वस्पोराचे नावे येता ताकाचे उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता. तुझे पुनर्जीवन आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सौम्या जेजू आमी अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितुम्याचेर विस्तार लले तुगे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गादेत मेल्या समेस्तांक तुजें परसळेत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मुरये देवाचे माये संगती सांज जुजे तिचो पती बागेन धर्मदूतांनी सर काळी तुका मान घाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सा अन्न बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी.
तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्वाच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयिल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवडकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसो. तुमचे सभे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका म्हाका पावना पावना पूण तुज्या उतानच म्हाका भलायकी मेळटली.
वैयक्तीक तरान जेजूक काळजांत सेवंक सादी जावंक ना, तरी तें भवर्त म्हणलें देणें देवान आमकां दिलां. आनी जर भवर्तान आत्मीक कुंगार म्हणून आमी जेजूक आमच्या काळजांत भवर्तान सेवतना, तसो जेजू आमकां ताच्या सांगातपणाचो अनुभव दिता. सांत आल्फोन्स लिगोरी ताणें असलें एक आत्मीक कुंगाराचें विधानाचें मागणें घडलां तें भक्तीपणान आमी नियाळ करया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तुभ्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन हांव तुका वेंगोन धरतां आनी हांव तुगे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे थाव केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. City
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्रांना नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कुळयेन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दोशी केलाय. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवन जोखीच्या आनी अन्नाच्या विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगोचनो तारीखे प्रमाणे आज संतानमयाचें फेस्त तारीखेचें फेस्त आमी आचरण करता. आमची पात्रोन ती आमची पात्रोन आनी तिगेर आमकां मस्त भक्त आनी पातयणी आसा. तरी हांव तुमच्या वर्सा आतांचे हे परिगतेंत हे आचरण संभ्रमान आचरण करूंक आमकां साध्य जाल्ल्यान घरास टीव्हीचेर पळयोवन हो संभ्रम आमी आचरण करना आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी तिगे मुखांतर आमकां लाभलेल्या उपकारांक देवाक अर्गां दिली. तशेंच मुखल्या दिसांक आमकां राखून सांबाळून व्हरच्याक मागलें. ह्या वक्ता तुमकां सर्वांक गांवांत परगांवांत आसलेल्यांक फेस्तके शुभाशय हांव पाठयतां. प्रत्येक जावन बरी भलायकी आनी कोरोना पिडा बेगीनच पयस सरोन दी. आर्थीक रितीन मुखले दीस बरें जावंक दीत. कामांत भद्रती, येवजणांक फुडार, भुरग्यांचें शिकाप ही सर भिरांत आमकां दोस्ता आमकां आसा. ह्या सर अनवरांतले आमी शाबीत सुटोवन येवंक संतान माय देवा लागीं आमचे बसत विनवणी करून दी. आज हे मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलां. केम्मान फिरगेजेचे विगार मानादीक बाप विक्टर डिसोजा म्हजे विगारते. फादर विक्टर, तुमी हे मीस आमचे बसत भेटयल्ल्या बसत हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदें आसात फादर हेराल्ड पिरेरा, आमच्या उडपी DSCचे ल्हान समुदायाचे त्या आयोगाचे डिरेक्टर. ते देवाच्या उतराच्या त्या आदारान आमकां बरो संदेश दिला. आमच्या पुर्वजांची देख आमी घेवन आमची कुटुंबां लागीं येजय लागीं संताना मुखांतर म्हणलें द्रश्टांत दिवन आमकां हो संदेश तुमी दिला. फादर हॅरी, तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर लितुर्जी तयार केल्ल्या लितुर्जी आयोगाच्या संचालकी वनिता फेर्नांडीस आनी दिसोलोन व्हरूंक सहकार दिल्ल्या सर सान्यांचो रंगीत ताळ्यान गायन केल्ल्या आमच्या गायन मंडळीचे संदे अध्यक्ष लेस्लिया रोजा आनी त्या पंगडाचो आल्तार सजोवंक आनी मिसाक तयाराय करूंक आदार दिल्ल्या गोंयांतल्या सिस्टरांचो हांव मनापूर्वक उपकार बावडटां. हे आमचे मिसाचें बलिदान आज आमचे फिरगस कुटुंबाच्या सर संद्यांक प्रत्येक जावन तांकां पावनशाक हांगासर रेकॉर्ड केल्ल्या डिवायन वर्ड चॅनल हाचे शिबंदी आनी कुमो केल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फिरगस गवळीक परिशद संद्यांक अध्यक्ष सुनील फेर्नांडीस, कार्यदर्शी प्रिया रोड्रिगस, 18 आयोगाची संचालकी शांती फेर्नांडीस आनी प्रत्येक जावन वाड्याच्या गुरकारनीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फिरगस चलोवन व्हरूंक आर्थीक रितीन दान कुमोग उदार मनान तुमी आतांय गरज पडटना दिवनच आसात. फाटल्या 4-5 म्हयन्यांनी ह्या पिडे वरवीं ही आर्थीक परिस्थिती कश्टांची जाला. लॉकडावन गी आनी ह्या पिडे वरवीं आर्थीक चटवटिको सगळ्यो बंद पडल्यान फिरगस कुटुंबाच्या सबारांक कश्ट आसात ते समजून
खाणा वरवेच्या रुपार आदार दिवंक सबारांनी कुमोक दिवन बरें मन दाखयलां. तशें जाल्ल्यान फाटल्या 3 म्हयन्यांनी 3 फावटी सुमार 150 कुटुंबांक वरवीं वांटूंक आमकां साथ दिसलां. ह्या तुमच्या बऱ्या मनाक हांव तुमकां देव आशिर्वाद सुनी म्हणून मागतां. हांगासर तुमी पळयतात 2 व्हडल्या सायजाची TV स्क्रिनां आमची लितुर्जी आनी गायन गावंक सर्वांक आदार जावन चाक असो आज पयल्या फावटी आमी उपयोग प्रारंभ केला. सान फ्रांसीस सावेर वाड्याच्या एका कुटुंबान हें दान दिलां. तांचो उपकार बोडून तांकां आमची मागणी बसयता. सर्वांक गांवांत आनी परगांवांत आसल्यांक परत संतान मायाची आशिर्वादा मागून फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता. समेस्तांक देव बरें करूं. बरें फेस्त तुमकां. मोगाच्यानो वर्सान हर एक वर्सा संतान मायाचें फेस्त भोव गद्दाळ्यान जातालें. ह्या फिरगजेंत इगत भरून लोक आसतालो, आल्तार भरून पाद्र्या बसताले. पण ह्या वर्साची परिस्थिती दुसरीच जाल्या कारण आमकां समेस्तांक कळीत आसा. कशेंय जावं ह्या संदर्भारी हे मिसाचें पवित्र बलिदान हांगासर भेटोवंक आमकां अवकाश लाभिल्ल्याक सर्वेस्पर देवाक आमी अर्गां दिवया. भोव थोडे तुमी हांगासर आसल्यारी आज टीव्हीचेर सगळी फिरगतीचो लोक हे मिसाचें पवित्र बलिदान पळोवंक शकता. आनीक ह्या खातीर सर्गींच्या बापाक आमी अर्गां दिवया. जेजूक मरयेक आमी अर्गां दिवया. आमची पात्रोन सांतिणी मारिफात ह्या फिरगजेंक लाभिल्ल्या सर बऱ्यापणाक आमी अर्गां दिता आसतना तुमकां समेस्तांक एक संतोश भरीत फेस्त मागता. प्रत्येक जावन तुमच्या विगाराक ताणें मोगान आमकां आपोवणें दिलां. सकट पाद्र्याबांक येवंक मन आशिल्लें पूण येवंक जावना. सगळ्या वारड्याच्या ह्या जगाच्या नांवी हांव तुमच्या विगाराक आनी तुमकां समेस्तांक एक संतोश भरीत फेस्त मागता. तीच आमची पात्रोन संतान माय आमकां समेस्तांक राखून दी आनी सांबाळून दी. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्रांत नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कुळयेन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें. आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दोशी केलाय. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भगेवन जोकीच्या आनी अन्नाच्या विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संतांना माये तुका वंदिता. भुरगीं तुजी भक्ती तुका हसिता. पात्रोन आमची भोवमोगाळ भुरग्यांक आमकां तूं सांबाळ. गलबेसांव तुजी कृपा. संतांना माये तुका वंदिता. भुरगीं तुजी भक्ती तुका आमची भोवमोगाळ भुरग्यांक आमकां तूं सांबाळ. गलबेसांव तुजी कृपा. भाग तुजी केदे वर्ते देव मायेक सलमाचे. भाग तुजी केदे वर्ते देव मायेक सलमाचे. मनशा सेंट्यूचे मोरये घुसव्या सलमोचे. मनशा सुडका सडवड लाभोवचे. संतांना माये तुका वंदिता. भुरगीं तुजी भक्ती तुका हसिता. पात्रोन आमची भोवमोगाळ भुरग्यांक आमकां
मोगाची देश तिका कुळतेची पात्रोन आमची तू मोगाची देश तिका कुळतेची मानून घे मागणी आमची असनत पातकी भुरग्यांची मागून दाटू देणी सर्गींची संतांना माये तुका वंदिता भुरगी तुझी भक्ती तुका हसिता पात्रोन आमची भोवमोगाट भुरग्यांक आमकां तूं सांबाळ कल्बे साव तुझी कृपा मोगाळ पुत्रा सोवे आंवार मोरे आशीर्वाद दिवा आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद भगवंतियांना आमपसोद विनंती कर भगवन कुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.